मिसाची भेट सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया आमचो याज्ञीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो याज्ञीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दुख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बाबा नाळ्ळा सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं वाक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे खुशे पोरमणें जियोंक आमकां आदार दी. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचो. पृथ्वीर मनशाचें खोटेपण चड वाडलां म्हूण आनी दीस रात ताच्या मनान वायटोवी चिंतना घोळटात म्हूण सर्वेस्परान पळयलें. आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर चड फोडलो आनी ताचें काळीज खोंतवलें. आनी सर्वेस्परान म्हळें, हांवें रचला त्या मनशाक हे पृथ्वी वेलो नाच करतलो. तशेंच जनवारांक, जमिनी वेल्या जिवण्यांक आनी अंतरा वेळ्या सुकण्यांक हांकांय नोपोत करतलो. तांकांय रचली म्हूण म्हाका दूख भोगता. पूण नोये सर्वेस्पराक मानलोलो. तेन्ना सर्वेस्परान नोयेक म्हळें, तुज्या कुटुंबाक घेवन तारवान भितर सर, कित्याक हे पिणके मदें म्हज्या दोळ्या मुखार तूं प्रमाणीक म्हूण हांव जाणो. सगळ्या नितोळ मनशांतलो दादल्या आनी स्त्रीच्यो 7 व्हडयो घे. मेल्ल्या मनशांतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 2 जोडयो आनी अंतराला वेल्या सुकण्यांतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 7 जोडयो. हे पोरी तांची जात आखे पृथ्वीर नोपयत जावची ना. 7 दिसां भितर 40 दीस आनी 40 राती हांव पावस घालतलो आनी पृथ्वीर हांवें रचल्यान त्या सगळ्या जिव्या प्राण्यांक नाच करतलो. सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणें नोयेन सगळें केलें. 7 दिसां उपरांत बुट्टेच्या उदकान पृथ्वी भरली. देवाचें उतर हें. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. आनी एक फावट. सर्वेस्पर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवांक फावो ती मोहिमा सर्वेस्पराक दियात. ताचे पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराक पोरणी पाठ करात. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो.
सर्वेस्पोराचो ताळो उदकां वयल्यान घासता. दर्याच्या लारां ओसाडींचेर सर्वेस्पोर उबो जाला. सर्वेस्पोराचो ताळो कितलो गणगणीत, कितल्या दोबाज्यान घासता सर्वेस्पोराचो ताळो. जाबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. शीस उंडे व्हरूंक विसरले. ओड्यार तांचे कडेन एकूच उंडो आसलो. तेन्ना जेसून तांकां अशें म्हणून शिटकायले: दोळे उक्ते करून फारिसेवांचे आनी हेरोडीचे फुगे विशीं चोत्राय दवरात. आनी ते एकामेकाक म्हणूंक लागले: आमचे कडेन उंडे नांत, देखून तो अशें म्हणटा. हें जाणा सावन जेसून तांकां म्हणलें: उंडे नांत म्हूण तुमी कित्याक तुमचे भितर उलयतात? आजून पर्यंत तुमकां ओळखना, गिन्यानूय ना? आजून तुमचें कालीस कुड्डें जालां आसा बी? दोळे आसून तुमकां दिश्टी पडना, कान आसून तुमकां आयकना वो उगडास धरोना काय? 5 उंडे 5,000 लोकांक मोडून दिल्ले तेन्ना कुडक्यांच्यो कितल्यो पांटल्यो तुमी भरून काडल्यो? तांणी म्हळें 12. आनी 7 उंडे 4,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्यांचे कितले करून तुमी भरून काडले? आनी तांणी ताका सांगलें 7. आनी ताणें तांकां म्हळें: तर तुमी आजून पर्यंत समजनात तें कितें? जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, देव खोंती सावन पळयता की मनीस खोटेपणान वाडत वेता. वायट चिंतना ताच्या मनांत गळोवन आसा. एकूच मनीस आसा, नोए. तो देव सांगता तें करता, तो प्रमाणीक जावन आसा. हातून आमकां कळोन येता की जरी तर येरां वायटापणान आसात जाल्यार हांवें सदांच नोए भाशेन देव सांगता तें करूंक जाय. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू आपल्या शिसांक फारिसेवां भाशेन वो हेरोडी भाशेन जायनाकात म्हूण सांगता. आनी तो पळयता की आपले शीस आजुनूय समजोनी नासलेले कशे आसात. आनी तांकां तो विचारता, उगडास कोत्ता की जेसू आसा तांकां सांबाळून. त्या पासत तांणी केन्नाच असले विचार म्हणजे आमी कितें करतले, हांव कितें जेवतलें, हांव तें तांणी करूंक फावना. आमी मोगाळ भाव भयणीनो, सगळे परिस्थितीन जेसू विस्वाशी रावूंक, ताचें उतर समजूंक, तो आमकां सांगता तें करूंक आमी सदांच करपाक मागुया. आमेन.
परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी बेटोंची सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो बेटोयता प्रितुमिंदिला मनशा बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग देवाक सोय सासना सासनांग देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसोरो बेटोयता दाखवालिंदिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग देवाक सोय सासना सासनांग देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोत विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा हे बेटोवणे वरवीं आमची काळसां नितोर निर्मूळ जावं आनी आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाडूंक आमकां गोठाय मेळूं हे पोरी सर्गीचें इनाम आमी सोडूंक पावूं या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोडपोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरमतां जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टां थीर बरवां शांताच्या मोहिमेवंत येण्या कोंत्रेकतां देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून नेणी पवित्र कोड म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी दोबोर आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातूच
ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavataco good purgotoya, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu nowian yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोद म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दंडुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रातवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं,
पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक आवाज येता. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या खालसान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या खालसांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सुरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या खालसांत रावोंक ये. Dista dovondo, dista tamdo soro, शेवतां जेसूची कूड, ताचे जिवे रोगोत, बाबार्थाचे दोळे आमकां तुनी जेजू. तुका पळोवंक बगूंक आमकां सागोय जेजू. बाबार्थाचे दोळे आमकां तुनी जेजू. तुका पळोवंक बगूंक आमकां सागोय जेजू. सोडपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, सर्गीच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले ओतमे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांच आसूंक दिरवी. ह्या आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सरपोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पवित्र बेतमेसाची जाली कोबार, स्वर्गीचें सूख देंवलें आमच्या काळजार. दोनयार आमची तुका साबार, केलोय म्हूण मोलावोर तो उपकार. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.